हॅलो गायज, आज मिनी ब्लॉगाचो डे 37 आणि हो शिरगांवच्या जात्रे दिसाचो ब्लॉग. पूण हांव काय वचोंक नासलें कित्याक म्हाका दुसरे दिसा पेपर आसलो. ताका लागून सकाळीं उठलें आनी पयलीं कॉफी घेतली आयज आनी म्हटलें तुमच्या खूब जाणांची रिक्वेस्ट आसली कित्याक की पनीराची रेसिपी शेअर कर म्हणून म्हटलें ती शूट करपाक घेतली आनी पयलीं यूट्यूबाचेर घालपाक लागून. सो हांगासरूय म्हटलें तुमच्या वांगडा विदीन शॉर्ट शेअर करतलें. सो ती बीन शूट केली आनी दीदी आनी ओमकार गेल्ली दोगां जाणां जात्रेक. तेंच्यांनी जलेबी हाडलेली ती खाल्ली बीन आनी सांजचे मागीर बडीमान ओमकाराक सांगलें दोरी बी सोड कित्याक दादा पांयां पडपाक येवपाक आसलो घरा. सो दादा बी येयलो पांयां पडपाक आनी न्हेसलो बीन आनी मागीर सगळे आमचे देवता जे भायर भितून सगळ्याक राष्ट्रा कडेन बीन पांयां पडलो. मागीर ती येता आसतना दोगांय जाणांनी दीदीन आनी ओमकारान ताका कळे हाडलेले. ते ओमकारान ताका घातले बी कळे गळ्यान, पूण ते सुटले फाटल्यातले. ओमकारान सारके घालूंक नासले ताका लागून पयलीं बांदून घेतले आनी मागीर सगळीं जाणांनी त्याच्या पांयां पडले. तर आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. थँक्यू फॉर वॉचिंग.